Namaste. We are together on screen at Sahitya Akademi's Literary Forum in Konkani, being conducted under the Academy's Webline Literature Series and meant for commemorating late Indrakant Vasudev Shenoyji and his outstanding contribution to Konkani language and literature. Indrakant Shenoyji lived phenomenal life of 63 years, 1921 to 1984, and will be remembered fondly forever for his passion, love, and commitment towards Konkani language and literature. On this occasion, I quote his son proudly describing his father, his son Sri Sudas Indrakant Shenoy. He says, I quote, ताका लेखन कार्य मोगाचे तशीची ताका अनुसरून जावन वाचन आप्पाले वाचन आणि उडगासू भयंकर आशिळले हाल कष्ट सुख दुख चढाव उतार मस्त धैर्यान तोंड दिवचे पळयले एक एक पुस्तक प्रकाशित करताना आयलेले कष्ट तशीची लेखन करताना आयलेले कष्ट हावे पळयले भूक तान विसरून लेखन वाचन करताना पळयला वेगवेगळे भाषा ज्ञान परिपूर्ण जावन आशिल्ले एक संशोधन तज्ञ म्हळ्यार चुकी न्हय सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यालो आशीर्वाद आशिल्लो असले हे इंद्रकांत शेणय हांगेलो हे जन्म शताब्दी वर्ष. Unquote. At the Indrakant Vasudev Shenoy Birth Centenary Literary Forum, we have with us respected Dr. K. Srinivas Raoji, Secretary, Sahitya Akademi, Sushila Bhatt, Madam, Sri Sharat Chandra Shenoy ji, and Sri Balaji Shenoy ji. At the outset, I request respected Secretary of Sahitya Akademi, Dr. K. Srinivas Rao ji, to speak and open the forum. Dr. K. Srinivas Rao. Namaskar. Of course, our dear pioneer Ramesh Pai ji will join, who is a member of Sahitya Akademi's Konkani Advisory Board. Respected Sri Sharat Chandra Shenoy ji, respected Sushila Bhatt ji, dear Balaji Shenoy ji, and all the Konkani literary lovers. I am glad to welcome all of you for this Birth Centenary Literary Forum being held online to commemorate the birth centenary of Sri Indrakant Vasudev Shenoy. Friends, India is a mother who produces from time to time timeless personalities who are perfect fit for a particular purpose and are capable vessels to sail through the impenetrable space-time matrix. These are women on whose waters the spirit breathes and pushes them into the harsh world to achieve the objectives set out and against all odds. One such vessel was Sri Indrakant Vasudev Shenoy ji, whose contributions to the enrichment of Konkani literature through research writings, translations, compilations, and other immortal works are unique. One has to see the circumstances in which he started. India was struggling to free herself from the fetters of old blighty Konkani communities spread across several thousand kilometers were facing identity crisis and lure of material citadels threatening to woo people away from their roots. Mere abstract thoughts without material foundation would be an exercise in vain. In the material world, he was a pioneer at many levels. The world that is hooked to first
will miss the forest and instead count the fallen woods. He took upon himself a role in the military in 1947 when the Free India was taking its tiny baby steps in asserting itself as a country and needed protection from within. Then he was in the first batch in 1963 when CBI was established. He was also a journalist with Goa Monitor. It is not that he deliberately took upon these assignments, but rather these are the moments when the Spirit breathed on his waters that I just referred to. Destiny took him to Kashi, and as a caretaker, manager of Kashi Mat Samsthana, his love for Konkani people, language, and literature outshone all other his qualities. It is this phase of his life marked Indrakant Vasudev Shenoy not only as a scholar but also a man who was deeply committed to taking his community back to its spiritual roots. If one Bhikkhu Mahamuni and research volume on his ancient Saraswat civilization on the banks of Saraswati River exhibit his love for Saraswat community, his Bhagavad Gita, Konkani translation, and Ramaraksha Stotra betray his commitment towards wearing people away from crass materialism and towards spiritual roots, and it is verse life Konkani Parichय आमची भास एक स्वप्नाचे अर्थ कोंकणी बाल व्याकरण कोंकणी पद्ममाला and Konkani Patralekhan and Konkani Bhashantar that are his remarkable contributions towards the enrichment of Konkani language. It is on these foundations that later Konkani writers and scholars built their citadel. Also, he was keen on the encouraged many to bring knowledge from other cultural traditions into Konkani for the betterment of Konkani literature and community. He also translated extensively. For example, his translation Goddi Goddi Kanyo from Hindi remains one of the remarkable translations in modern India, and many a later day scholar amazed at the choice, felicity, and purposeful translations sans many tools that were available in later days. Another contribution of Indrakant Vasudev Shenoy is Konkani Vidyapeeth, and he was instrumental in establishing it. This is Sahitya Academy's little homage to this great son of the soil and one of the mites of modern India. I sincerely hope all the Konkani communities come together and commemorate his birth centenary. With these few words, I'm glad to welcome all of you once again for this birth centenary literary forum. Dhanyavad. Thank you, sir. Thank you very much. You so nicely and wonderfully elaborated upon the extraordinary contribution of Indrakant Vasudev Shenoy ji to Konkani. Thanks a lot for joining in. I'm happy now that Sri Ramesh Pai ji, who will chair this forum, has now joined in. So hearty welcome to Pai ji as well. Briefly, I introduce our discussant participants at the forum. First, I come to the chair, Sri Payanur Ramesh Pai ji, a member of Sahitya Akademi's Konkani Advisory Board and the General Council as well. Is an eminent multilingual writer, poet, lyricist, playwright, critic, and translator. He writes in Malayalam, Kannada, English, besides Konkani. A recipient of Pratibha Shri Puraskar, the title Konkani Sanskritik Rayabhari. He has also been felicitated by a number of esteemed literary and cultural organizations such as Karnataka Konkani Sahitya Academy. Our respected discussants at the forum are noted writers and critics, respected Sushila Bhatt madam, who is a polyglot too. She writes in Konkani and Malayalam and taught Hindi.
She has 3 publications to her credit, and writes in almost all of literary genres. Then comes Sri Balaji Shenoy, who currently is archivist and head of the research and publication section at the Directorate of Archives, Government of Goa, and has been working on his doctoral thesis at the Department of Political Science of Goa University. Incidentally, he is a grandson of late Indrakant Vasudev Shenoy. And our next discussant is eminent Konkani poet, Sri Sharat Chandra Shenoy, whose collection of remarkable poems, Atmayan, won Dr. T.M.A. Pai Best Konkani Book Award. And another collection of poems, Idam Namama, won the Vimala V. Pai Vishwa Konkani Poetry Award. I heartily welcome all of you again. Now, first I request respected Sushila Bhatt ma'am to share her views. माननीय सुशीला जी अपने विचार साझा करेंगी पहले. सुशीला जी प्लीज. दर्शकांकै श्रोतगणांकै नमस्कार. नमस्कार. श्री इंद्रकांत शेणे माम हंगेले दीप्त स्मरणे मुखारी आमेगे ಮತ್ತೆ ಬೇಟ ತಂಗೇನೆ जन्म शताब्दी चंकुच वर्षीय तांकां मिगेल मन आता आमले कपनीने कोंकणी भाषे ಬಗ್ಗೆ निशब्दजाम प्रवर्तन केलेले एक मनीस दाम तामले म्हणता कारण तुम्हारी एड्डे तेंबरम चुमुर्थमा आम तेंबरेने येंबरेने म सांगून भमचे या काला अपेक्षा उत्तुन की चांग चांग कृती वर्क कोंकणी केल्ले मनशाक एड्डे हरी तशें आम केल्लें नसना जे करतात अशें म्हणून एक भाव नाहिलो आम वळखुच्या इंद्रकांत शेणे मम्मा पसावत आता हांगा ಸ್ವಲ್ಪ सांगू वता 1918 आद्य जावन प्रथम जावन इंद्रकांत शेणे मम्माक हांव मेळता कितें म्हळ्यार त्या वर्सा हांगा आमगेल्या टीडी टेंपल तिरुमल देवस्वाम बालाजी देवळाचे प्रतिश्ठेचे तिसर प्रतिश्ठेचे शतमान वर्ष हिंते शताब्दी चमकताली ते शताब्दी अनुबंध जावन स्वाम्याल सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याल व्हडले इश्टारी आनी त्या सुहृदबंद आशिल्ले व्यक्तीत आशिल्ले इंद्रकांत शेणे माम स्वाम्याने सांगून म्हूण दिसता ते त्या वर्सा आमगे देवळांचो कुच्या शताब्दी अनुबंध जावन हंगे कोचीन ते बबले కొంచెం స్వామి మఠ అంతులు ಕ್ಯಾಂಪ್ ತಂಗದ ಹಿನ್ನೆ ಸ್ವಾಮಿ ಹಂಗ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಇಲ್ಲೇ ವರ್ಷ ಬಗ ಸ್ವಾಮಿ ಮಠ ಅಂತ ಇಲ್ಲೇ ಇಂದ್ರಕಾಂತ ಶನಿ ತಂಗದ ರಪ್ತಾಲೆ ತಮಿಳ್ एक दिसा देवळांतले कर्मचारी आकय मेळ्ळू इंद्रकांत शेणे मामू हंग म्हाका दिखवयले कारण ती म्हळ्यारी तांणी मनांक हांगा कोंकणी प्रवर्तन करचें की मनीसता म्हणून म्हणजे जायतीं जाणां सय ते दुसरी जाल्यार तांणी म्हाका मेळ्ळें आनी ते दुसो च्या सुहृद ते दुसुकून आमगेन एक सुहृद बंधम वड्डून येयलें ते दिसा मिगेल भर्तारू स्वर्गीय त्रिविक्रम भट माम मंगिल्ले त्रिविक्रम भटजी मंगिल्ले अशें वेळता ते वेळ जावन जायते कडेन संवाद चमकतालो कारण म्हळ्यार एका विदेशी बँकान तूं काम करचो तो मिगेल भरतार आसले जाल्यार संस्कृत भाशेन तुमच्या ज्ञान ही व्यक्ती दिलो तर इंद्रकांत शेणे माम जावनूय संस्कृत जायते आध्यात्मिक चिंता जायते कुडकायली वर्तमान उरले हिन्ने मिजिली उरलमचे भाषे संबंध जावन जाल्यार मिगेल भरतार आली उरलमचे सगळीशी भगवद्गीते बसावत मागीर आमगेले ग्रंथ आमगेले वेदां बसावत तशी जायते चर्चा चमकताली तशी आमगेले सौहृद चांग जावन वाडून येयलें
त्या वर्तमानांबरशी हांव मनांकेलें ती म्हळ्यार इंद्रकांत शेणै मामा एक CBI वर्क करता म्हणून तांकां कोंकणी मात्र नाही, इंग्लिश मात्र नाही, मराठी मात्र नाही, जायत्य इतर भारतीय भाशेंतूय चांद ज्ञान ही म्हळें तांतूय तांणी एक दोन ग्रंथांनी रचिल्ले हे म्हळें मनाक करूं तेन्ने तेवेले म्हणून तांगेल जन्मगांव पळ्ळीपुरम म्हणटनी तो जन्मगांव मिगेल जन्मगांव मगीर कुरपळ म्हणटनी पुळ्ळी म्हणटनी ते एर्नाकुलम जिल्ह्यान तुले वैपिन मगीर एक द्वीप पडटाय दोनी एक ग्राम मिगेल ग्राम चुकून एक 3 किलोमीटर बडकार गेल्यार इंद्रकांत शेणै मामाले जन्मगांव जालो म्हणजे आम्ही दोघं एका गावांतून म्हणायला लागलं की संतोष म्हाका दिसतालो भुवनेंद्र तीर्थ स्वामी आले जन्मस्थळ थंय पळ्ळीपुरम म्हणाले थंगाचे प्रशस्त जावन गेल्या शेणै कुटुंबात इंद्रकांत शेणै मामन काही नाही मनाक पडलेले पण आनीक आमगे सौहृदय एक रेगेन चड डपटयना तशी दिसा एक फावटी कडेवप जायती चर्चा करप सगळं सिने त्यामुळे त्या समयार्थ इंद्रकांत शेणै मामान एक विद्यापीठ म्हणल्यार एक संस्था स्थापन करचे एक प्रस्ताव म्हणलें त्यामुळे तांणी त्या बगे हिले कोंकणी शिकूंक आद्य कोंकणी कोणतिल्ल्या जाणांक अथवा ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ कोंकणी करतल्यार तेंच्या रुपान शिकोवचे बगे ही एक संस्था विद्यापीठ म्हणून ते तांणी स्वाम्याले अनुग्रहान करतना स्वाम्याले चुकून ते बगे हिल्लो अनुग्रह काण घेवन तांणी तें स्थापन केलें उद्देश ती म्हळ्यार एक्के मेट जावन कोंकणीतूं पयरी चमकुमचें त्या बगे हिल्ली चांगीक पाठ्य पद्दती शेणै मामान तयार केली आदीच्या प्रवेश म्हणून कोंकणी प्रवेश म्हणलेली भाषा तेंगेल्या मागीर मध्यमा तेंगेल्या मागीर निष्णात तेंगेल्या मागीर प्रवेशिका तेंगेल्या कोविद अशी 5 9वांच्यो परीक्षा स मास एड घालून 6 मास तरेकी ताजे रिजल्ट तर लागी तोडगी प्रारंभ करचो म्हणटा हिल्ले एक विभावना करून तांणी तें विद्यापीठ म्हणाने संस्थेचें स्थापन केलें तातूंत 1 मार्चांतूं आनीक सप्टेंबरां परीक्षा चमकुमचें म्हणटा हिल्ले जाता विभावना केलें त्या खातीर मिदान आमच्या सहाय सर्वतराचोय ताजे मुर्थम एक सांगता तेन्ना सत्य म्हळ्यार हे अशी विद्यापीठ स्थापन करचे खातीर हांगाचे कोची हिल्ले जायते कोंकणी संस्था हिल्ली नाडखंडची संस्था हिल्ली कोंकणी भाषा प्रचार सभा हिल्ले आमगेर कोंकणी अकादमी हिल्ली जायते तरांचे संस्था आशिल्ल्यो ह्या संस्थे सगळ्यो वचून फाटीपाल तांणी नेमगिल्लें तर सपोर्ट नेमगिल्लें तर पण दुःखकरण जावन हांव सांगता कोण एक मनशान तरी वाक रूपान हरी तांकां एक सपोर्ट दिसता म्हणून सांगिल्ला आशिल्लें म्हणून सत्य दुःखकरण जावन हांव हें तुमच्या मुखार दवरता तुतलेंच प्रयत्न कान एक मुखार येयले मनशाक एक फाटबल दिल्लें तरी हिंदल्यारी आज आतां आमले कप ते दुसरे ती विद्यापीठ मगीर संस्था चमकून मुखार येयले हिंदल्यारी आज एकले कारण आमगे सगळेच केरळांतूं सगळे स्कुलांतूय इथं आमकां म्हणून लेखुयात कोंकणी क्लास चमकुचे बगे हिने हंजत्तन सिनेश म्हणून मिगेल मनान दिसता तुतलेच चांगीक पाठ्य पद्दतीत इंद्रकांत शेणै मामान विद्यापीठ मंगिल्ले संस्थे 9वान तयार केलेली त्या तांनीची त्या याची कोंकणी संस्था वचून तांणी सहाय म्हणून वेगळं काय नाही फाटीबल वेगळं आर्थिक सहाय काय नाही फाटीबल एक सपोर्ट निमगे दिल्ले ना പക്ഷേ आमचे म्हणटा ही साधारण जन कोंकणी ಸ್ವಲ್ಪ तालपय हिनी नांदल्यार तरेतील कोंकणी अनुभव आसतील सगळ्या मनशांत तांकां इतेपणी सपोर्ट दिल्लें तातूंत काण सांगता जाल्लें एक व्यक्तित्व स्वर्गीय गोविंद पेसार मंगिल्लो तांणी तांगेल बायल राजम पै मंगिल्लांनी
ತಂಗೆल्या दीप्ती मला प्रशांत होता ये विद्यापीठा जाय दिलेले बुक विद्यापीठा जाय दिलेले क्वेश्चन पेपर ते म्हणटा फॉरम असं तयार करून दिले त्यांनी ते तांगेल सहायू आमकां विसरू जमना तशी अशें ते मनशांक सहाय करतना एके कडेन प्रचारक जावन आमगेल कोच्ची मात्र नाही म्हाका पण जय हिलेल्या गिगामान तुला हांगा प्रचारक करून आमकां सहाय केलेलो तेवे चंद्रकांत शेणे मम्मान बच्चून एके गेले आनी दिकून समाज मुख दावे दिकून जायते जणांक सहाय काण घेतलो तशे 2 जाण 10-12 जाण आता क्रिश्चन कुडका संकू जायना दिलेली 10-12 पशी चड शिक्षक शिकोवचे बगे तांकां म्हणलें तांकां एक दिसा ट्रेनिंग दिलें तशी जावन ती परीक्षा 81 मार्चांत संघ रूपान चमकिली जायते चेडूं आतां म्हाका तांगेली संख्या सांगू जायना जाल्यार ही 2 शापशी भायर आसा जावन तो मुगेलो उडगा चेडूं भाग घेतनी संघ रूपान तांणी मार्कनी काडून ती जिखवली तर त्या विद्यापीठाचे 2 भाग 3 भाग आयिल्ले एक पद्य विभागू पद्य संग्रह आदीचे गद्य संग्रह दुसरे पद्य संग्रह तिसर एक नॉन डिटेल्ड म्हणजे एक उपपाठ समजा अशी 3 बूक त्यांनी विद्यापीठा बगे आदीचे प्रवेश परीक्षा म्हणून तयार केलेले तातूंत गद्य पाठाचे आमकां तेन्ना आदीचे स्वराक्षर व्यंजनाक्षर 12 कडी तेच म्हणटा संयुक्ताक्षर हे सगळं आदीच्या भागांतूय मागीर सनसना रूपान व्याकरण मागीर सनसना शब्द मागीर सनसनाची काणयो नाजे एकेकाचे विवरण दिवचे तराचे संघ रूपान हिने एक पाठ्य पद्धती तांणी ती त्या आदीच्या बुकार तयार केलेली दुसऱ्या पद्य संग्रहांतून हांगाचे प्रशस्त कोचीचे कोंकणी कवी श्री अनंत बडमाम हांगेले 5 कविताई मिगेले एक 10 कविताई कोण बाल्य कविता म्हणजे आमकां संग येता का म्हणजे सान्नाच्या तुमकां उपयोगीचे करतात आदीचे पाठ आदीचे पन्नार कविता कड जावन पद्य संग्रह ही एक स्वप्नाचो अर्थू अशें म्हणिल्लो तांगेल पूत सुधा शेणेन बरयलो एक नॉन डिटेल्ड अष्टावक्राल करता ती हिल्ली अशी 3 बूक शिकू हिल्ले ते 3 बुकां आस्पद जावन ताजे प्रश्नाचे एक म्हणटा परीक्षा जावन दिल्या परांचे मूल्यांकन केलेलें न्ही वॅल्युएशन केलेलें शेणे ममानत अशें तें चंग रूपान तें चमकीने हांगा कोची एकड दिल्लेले सदस्यांतू म्हणून चेडवां सगळं तांगेले प्रमाणपत्र सर्टिफिकेट वितरण केलें अशी आनी मुखार वचूंका म्हणून दुःखकरण जाण सत्य म्हाका तो सांगून जमना अशी भाशे बगे जायते ग्रंथ बूक बरयले इंग्लिशान बरयलेले व्यास परंपरेचे तेच म्हणटा आमगेल्या तबऱ्यान हिल्ले मठाचे काशी मठाचे चरित्र ते म्हणटा भगवद्गीता अशी एक वृत्तम उरलेले राम मान ते सांगिन आसत तशी अनेक ग्रंथ बूक भगवद्गीता ह्या ठिकाणी बांधून त्यांनी मारयले तशी भाषे बगे कोंकणी अन्य भाशेन तू जायते केल्ले मनीस तेंका निशब्द अशें म्हणून कारण आता एक नंबर 2-3 बूक आमचे म्हणून आमी कोणकी जाल्ली म्हणले कुछ म्हणणं नाही हिंच्या मनशाक भाषेक सत्यसंधन जावन स्नेह मोग दिवन बरोवचे एक व्यक्ती हिल्लो तवळी तांगेले आतां ही जन्मशताब्दीचो कथा अशी म्हणिने तांगेल ती जायते कुठं काय व्हडलं काय प्रतिफलित जावन नाही त्यांनी तेंगे भाशे बगे जावं जायते त्रास बघिल्ले म्हाका कळटा तांगेल बायल रतनक आमी उद्दुची हांगा कोचे इल्वलेरी आम सांगिने तुमी हांगा सांग खंय तुकान रब्बुकान काम केल कडेन रब्बाई आमकां संतोश जाता आमगेले अभ्यर्थनवान कोण
तांणी हें रब्ब बहिणे तांगेल दूब दिलेली एक दोन फक्त रब्बिल्ले सर तशी तुतले सौहृद ही आमी परस्पर त्या इंद्रकांत शणै मम्माक हांव आतां सांगून येता ती म्हळ्यार आमकां जिवंत आसतना तांकां जाय जाल्लें अंगीकार जाल्लो वय म्हूण म्हाका संशय हांगा तांकां हांगा लोकां सांगा बहिणे कोच्चीचे गोंयकार म्हणून गोवांक गेले आतां कोच्ची गोंयकारी गोवांतून कोचकारी इश म्हळ्यार एक पद उपयोग करता न्ही शणै मम्मा हांगा गेल्यार ते गोंयकार जाले कोचीन जायल्या बट तांगेल्यार ते गोवांक जायते तरांचे त्रास बघून तांची भाशे सेवन केलेलें आमकां विसरूं जमना जाल्यार काशी मठयच्या अत्यंत च्या मठा लेगीत हें सांगता शणै मम्माक स्वाम्या लेगीत स्वामीचा भाव दितात तवळी स्वाम्या निर्देशानुसार काशी मठाची कसल की रेखा सोदूचे बगेक काशीन तुल्या एक ग्रंथशालेंतू ताजे एक शोधात्मक जाम ते कसं नाही ते म्हणजे जमचे बगे गेल्ले कडत तांकां जोंडीस कळकोय म्हणटा न्ही कोंकण भाशेन जोंडीस म्हळेले रोगान करतना तांगेलें जीव अपहरण केलें तें दुख्खदंजान हिले वार्ता आमकां हिली तांगेन तें मरण स्वाम्या निर्देशानुसार गेले तर सगळं फाटीबायल स्वाम्यान दिल्लें तर सगळें जाल्यार रोग एम दिल्यार मनशाक आमकां जाय जाल्यार चिकित्सा केल्ली म्हूण सांगता काशीन तूं मागीर एक वेळेर तांगेले धर्मपत्न्यांक येयले वेळेर आमी ते विशय सगळे आतां म्हणटा फोंडन त्या काळार ना तशी तो मागीर जाण दिली कशी जाल्यार तांणी भाशेक कोंकणी भाशेक बगेक केल्लें सेवन लेखांक न्हू आतां तुले तांणी जिवंत आसतना आमगेल्या जन्मदेशांत वो कर्मभूमी जावन ही गोवान देवो तांकां तुतून समार अंगीकार मेळ्ळो वय म्हूण म्हाका कळना दिसना ना म्हूण तो म्हाका दिसता आतां कशी जाल्यार तांगेले मरणानंतर पुणी तांगेले जन्म शताब्दी प्रमाणे तांगेले आतां बऱ्यांक केल्लें तांणी इतिहास बरक केलें हेज्या ताका हग्ग मूल्य दिवन न्हू तांगेले जन्म शताब्दी चंगरुपान उडगासकोर मुखार करूंक एक समारोहाची जाम करूंक तयार जालेल्या सगळे कोंकणी गोवाचे हांगाचे कोंकणी प्रेम्यांक नमस्कार सांगता बेगोळ्याक संतोष म्हाका कितें म्हळ्यार तांगेलो नातू जावन ही बालाजी शेणाय सुदा सालपूतू तोवय आब्बोल पामल्यांक अनुधावन करून ह्या फिल्डांतू चंगरुपान प्रवर्तन करता अशें म्हळें म्हाका व्हडलो संतोश ही नेकायले तशी त्या इंद्रकांत शणै मम्माल्या स्मरणे मुखारी नमस्कार करून आमी गेने हांगा समापन करता सगळ्यांक नमस्कार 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 मैडम बहुत बहुत धन्यवाद आपका इतनी सुंदर बात की आपने बहुत बहुत धन्यवाद नाउ आई रिक्वेस्ट श्री शरद चंद्र शेनाय जी to share his views. मान्यस्थ रमेश भाई कृष्णा जी की बहुने सुशीला भट्ट बालाजी शेनाई श्रीनिवास राव एक नहीं नमस्कार सुरवेक साहित्य मंच कार्यक्रमांतून म्हाका दोनोत्तर उलोवपाक अवसर दिलेले साहित्य अकादमीच्या धन्यवाद सांगता सर्गेस्त इंद्रकांत शणै मम्माले जन्मशताब्दी हे बरी मनवचे खातीर साहित्य अकादमीचे कोंकणी सल्लागार समितीका आणि बालाजी शणै इंद्रकांत शणै मम्माल ಮತ್ತು बालाजी शणै का अभिनंदन कळयता इंद्रकांत शणै म्हणल्यार
तांचे एक व्यक्तित्व बहुमुखी व्यक्तित्व जावन आसा. तांचो वावरूय तशीच आयुश्याचे तरुणप्रायेत ते भारतीय सायुध सेनेत भरती जाले. ताचे उपरांत खूब वर्सांक सेंट्रल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन केंद्रीय संस्थेंत महत्वाचे काम करीत आसले. थंयच्यान निवृत्त जाले नंतर ते गोंयांत राबूंक गेले आनी स्वल्प काळांक एक दैनिकाचे गोवा मॉनिटर हे दैनिकाचे उपसंपादक जावन काम केलें. भास, संस्कृती आनी इतिहास हे तांचे आवडीचे विशय आशिल्ले आनी असल्या विशीं खूब म्हायती तांणी एकठायली. एक एक विशय घेवन तांणी इंग्लीश आनी कोंकणी भाशेन खूब लेखनां बरयलीं. थोडी लेखनां पत्रपत्रिका लेखनांची ल्हान ल्हान पुस्तकां काडली. 1961 या वर्सा गोंय स्वतंत्र जालें आनी लगेचेच वर्स इंद्रकांत मामान हांगाचे सामान्य जनांक कोंकणी भाशे विशीं चड म्हायती दिवच्याक आनी कोंकणी भाशेक समजून घेवच्याक शिकोवच्याक एक पुस्तक भायर देवें. 1962 या वर्सा आनी त्या वर्साचे प्राधान्य म्हळ्यार कोंकणी भाशा मंडळ म्हणून गोंय आशिल्ले ते संस्थेचे कायदेशीर संस्थापना जालेले वर्स. त्या वर्सा तांणी शेणे माम ह्या लेखण्या नांवान आमची भास रोमींतल्यान देवनागरी ही प्राथमीक भाशा साहित्य प्रकाशीत केली. गोंयचे श्री NN नायक हांगेल्या आसा गोमंतक हे संस्थे वतीन उजवाडा आयिल्ल्या त्या पुस्तकाक इंद्रकांत मामान बरयली प्रस्तावना आमकां थोडी म्हायती दिता. हांव अशी हें सांगत म्हळ्यार इंद्रकांत मामान लागीं म्हाका परिचय ना, हांव स्वता दिखलो ना. इंद्रकांत मामान कुशीं वावर करतना हांव वयनाड आसा, तांकां काम करता भांगांत काम आशिल्लें हांव वयनाड आशिल्लो. इंद्रकांत मामाक सामकी दिखलेलो आसलें हांवें तांचे पुस्तकां आसून हांव वचून मना करता, समजून घेता. ते तांणी ताका बरयलीं ती 2 उतरां अशीं मनान घेतना. जे आमचे भाव आज मेरेन फकत पोर्तुगीज आनी इंग्लीश भासो शिकत आयल्यात आनी जांकां कोंकणी भास रोमींतल्यानच बरोवंक आनी वाचूंक येता तांकां भारतीय लिपी देवनागरी हिची वळख जावची ह्या उद्देशान हें पुस्तक बरयल्या. रोमी आनी देवनागरी लिपी म्हणजे कितें ह्या प्रश्नाचेर जायते जाणांक कांयचे कांय सांगून देवनागरी लिपी म्हणजेच मराठी म्हणटात. हे साप लटके. थोडे भितर सांगपाचें जाल्यार रोमी लिपी ही युरोपी आनी देवनागरी लिपी ही भारताची. भारतांतल्यो चडश्यो भासो देवनागरी लिपींतल्यान बरयतात. हें पुस्तक शिकतल्यांनी ही चत्राई ध्यानान दवरची. ह्या पुस्तकांत वेगवेगळे पाठ घालेनात आनी अभ्यासय दिलो ना, कारण हातूंत जो अभ्यास केला तो जाता तितलो आटापिलो आनी समजे सारको आसा. हो अभ्यास दर एक पानार चडत वचून वळख दीत दीत उंच पावंड्यार गेला. देखून शिकतल्यांक चडशी आडखळ जावची ना अशी आस्त बाळगिता. अशी शेणे मामान ताका बरयलीं 2 उतरां. ह्या पुस्तका संबंधान कोणाच्योय सुचोवणी आयल्यात तांणी वेलकम केल्या. प्राथमीक स्तरा वेल्या सहायक पुस्तकांत अक्षरज्ञान, उतरां, वाक्यां, आंकडे, महिने, वार इत्यादींच्या सरळ परिचयासहित गौतम बुद्ध, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू या महान मनशांची संक्षिप्त वळख दिल्या. उपरांत तेन्ना श्री संस्थान काशीमठाचे गुरुवर्यांनी बांदोडे मठाच्या कारभारांचेर सोंपयलं तेन्नाच्यान इंद्रकांत माम त्या कामांतूय व्यस्त जालो. त्या कामांतूच न्ही, त्या कामांतूय व्यस्त जालो. ताच्या भायर श्री संस्थान काशीमठाच्या इतिहासा विशीं आनी गुरु परंपरे विशीं तांणी खूब शोध वावर केलो आनी आपल्या श्री व्यासा प्रकाशन बांदोडा गोवा हे संस्थेन बरी पुस्तकां मेळयलीं. पुस्तकाची वळख दिवंक नाका वाचिल्ली उचलीन मात्र जीन वाचिल्ली पुस्तक वळख दितली तें सांगाता.
Genesis of Sri Kashmir Samsthan, Vaishnavism in Goa, हे सगळे 1977 या वर्षात our Vyasa Mahamuni, our Saraswat Mahamuni, our Parshurama, our Bhrigu Mahamuni, our immortal Vijayendra Mahaswami, our Madhavendra Mahamuni, our Jagat Guru Sudhindra, Sri Kashmir Samsthan पत्ती मिळाले एक मल्याळम पुस्तक आंगेले पुस्तकाचे परिभाषादान वकलमन शान बरेलं त्यांनी प्रकाशन केलं आणि एक पुस्तक मिळाले आमगेरी मोळा अथवा प्राचीन सारस्वत सभ्यतेची एक झलक श्रीराम रक्षा स्तोत्र कोंकणी अर्थसहित मूलयस अर्थयस आपल्या संस्थेवतीन त्यांनी उजवडायलेल्या आमगेरी मोळा अथवा प्राचीन सारस्वत सभ्यतेची एक झलक या पुस्तकाचा विषय जाणण्यासाठी प्राचीन भारतीय नागरिकतेचा इतिहास कोंकणी भाषेत सारस्वत जनांचं गोयांपूर्वीलो म्हळ्यार खूप सगळ्यांपूर्वीलो इतिहास प्राचीन आर्य वंशज भारताचे मुनिमाशी नाही अशी काही इतिहासकार परतून प्रसार करीत आयले भारताचे आर्य वंशज पहिल्या नाही लेखक त्यांनी सांगताय या तर्कात आणि वादांत काहीच अर्थ ना असे सांगते ऐतिहासिक तथ्य इंद्रकांत मामाल्या त्या पुस्तकांत बरी झळकत आहे त्या पुस्तकांत दाखयता त्या पुस्तकाचा या आणि साहित्यिक नदरेन पळयल्यारी कोंकणी गद्याचो एक बरो नमुनो आमकां ह्या पुस्तकांत मेळटा या पुस्तकाची कंटेंट्स मात्र हांव चिंता पुस्तकाचे सगळे म्हणटाले एक कंटेंट म्हळ्यार एक सरस्वती नदीचे महत्व दोन प्राचीन सारस्वत देश आद्य जीवोत्पत्ती स्थान अग्नीची सर्वात प्रथमली सिद्धता आदि संस्कृती सारस्वतांची आर्यांची जन्मभूमी भारत सारस्वत सभ्यतेचो सुवर्ण काळ सूर्यकुला इतिहासाची एक झलक सोमकुला इतिहासाची एक झलक आर्याना इतिहासाची एक झलक आर्याना म्हळ्यार इरानियन सारस्वत सभ्यतेचो नाश मोहनजोदडो आणि हरप्पा प्रमाण युधिष्ठिर सकून आशिल्ले आर्य राज परंपरा आणि गुरु परंपरा एकरतीची बिब्लियोग्राफी म्हळ्यार ताणें रेफर केलेले पुस्तकांची वडेर म्हळ्यार 69 पुस्तकांची राम वडेर तांचो दिल्या ताणें रेफर केलेले पुस्तक इंद्रकांत मामाक हिंदी कन्नडा आणि तमिळ भाशा बी बरी येता पण त्यांनी चडांत चड वावर केलो तो कोंकणी भाशे खातीर देखून तांच्या बहुमुखी व्यक्तिमत्वाचो या वंट्याचो कोंकणी भाशे खातीर केल्ल्या मार्गदर्शक वावराचो अग्रगामी आणि बुन्यादी वावराचो म्हळ्यार पायोनियरिंग अँड इंडस्ट्रियल लेवल वर्क हो सुपुलो नियाळ आसा 1980 या वर्सा हांव कोच्चींत ना त्या वर्सा कोंकणी विद्यापीठ नांवाची एक संस्था तांणी कोच्चींत स्थापन केली सुशीला भटमायेन सांगिन तें आनी मुळावे आनी माध्यमीक आनी उच्चतर शिक्षणा देवनागरी लिपीन दिवचे खातीर आशिल्ले पुस्तके उजवाडा हाडले परीक्षा पद्धती तयार केली तांची परीक्षा शिक्षणा पद्धती म्हळ्यार अशी कोंकणी परिचय परीक्षा 3 पुस्तकां कोंकणी परिचय भाग 1 म्हळ्यार गद्य कोंकणी परिचय भाग 2 म्हळ्यार पद्य त्या पद्यांत सुशीला भट आनी अनंत बडगोंबानी कविता कोच्ची सकून घेतली मुर्गासकर का गोंयांत तांणी बूक देतना गोंयचे भाशेन बूक देवेल तो प्रथम बूक 1960 देवेलेलो कोंकणी केरळांत कोच्चित बूक देवेतना कोच्चित भाशेन केरळांत भाशेन ही दोनी भाशा एकमेकाक लागून ती वेगवेगळीच तांणी केल्या कोच्चिंतले केरळांतले तांकां गोंयकार म्हणटात आनी गोंयांत आनी केरळकार जाण आसतात म्हणटात तशी ना आमी ते अशें आपयतात आनी गोंयांत आसतना गोंयकार जाण तांणी केले गोंयकार जाण वागले गोंयकारांचे खातीर वावरले तशीच केरळांत आनी कोच्चिंत आसतना ते कोच्चिंतले मनशान जियेले कोच्चिंतले मनशां खातीर वावरले आनी कोच्चिच्या मनशां वरीच वागले आनी कोंकणी माध्यमा परिशद खातीर 5 पुस्तकां
त्यांनी प्रिस्क्राईब केले ती पुस्तकां त्यांनी चिकून काढली ते गोडी गोडी कणियो म्हणजे त्यांनी ती भाषा केलेलं पुस्तक कोंकणी बाल व्याकरण आदर्श कोंकणी पाठमाला कोंकणी पत्रलेखन कोंकणी भाषांतर अशी 5 पुस्तकां त्यावेळेला केरळचे इतर खंयचेही कोंकणी संस्थे वा भक्तीन हे दिशेन वर्क सुरू केलं ना कोंकणी मुळावेल्यान सामान्य जनांक पावोंका चेडू आनी तेणी शिकूंका म्हळ्यार हे विशय नाशिल्लो ते वेळार कोंकणी चेडवांक शिकोवचो वावर त्यांनी परिश्रम त्यांनी मुखार हाडलो आनी हिंदींतल्यान थोडें साहित्य त्यांनी स्वयं भाशांतर करून घेतले तशें एक पुस्तक आसता गोडी गोडी काणयो त्या पुस्तकाक बरयल्ल्या प्रस्तावनेंत इंद्रकांत मामान कितें सांगता तें पळोवया ताचेच उतरां आमकां वळख मेळटा 2 उतरां तांगेली अशी कोट उत्तर भारतांतलो प्रख्यात लेखक श्री सुदर्शन आणि हिंदी भाशेन बरयले मजेदार कहाणी हो ग्रंथ हांवें म्हगेले चेडवांक वाचूंक दिलो आनी तो वाचून एक दिसा म्हाका म्हणलें बापा हांव तुज्यो ह्यो गोड गोड कणयो आमगेले कोंकणी भाशेन बरयल्यो जाल्यार कितलें जांग आशिल्लें हीच एक प्रेरणा घेवन हांवें हे अनमोल ग्रंथाचें कोंकणी भाशांतर केलें अनकोट कोंकणी साहित्य माळा म्हूण तांणी थोडीं कोंकणी पुस्तकां प्रकाशन केलीं तातूंतलें प्रथम पुस्तक म्हळ्यार श्रीमद भगवद्गीता भाषा इंद्रकांत मामान सामान्य जनांक उद्देशून भोव रूपात केलेलें भगवद्गीतेचें हें संपूर्ण कोंकणी भाशांतर अतीव महत्वाचें एक योगदान आसा ही उत्कृष्ट कृती तांणी महर्षी कृष्णद्वैपायन व्यासाच्या जीवचरणांत समर्पण केलें आनी तशींच कोळिकोड शारांतल्या महाजनांगेल्या सहकारा खातीर उपकार सांगल्या फायनान्शियल सपोर्ट दिलें कोळिकोड जनांक तेका लागून कोळिकोडांत एक व्हडलो समारोह तो करतालो ताच्या अनुबंधान कैरी ह्या पुस्तकाक काशी मठाधीश श्रीमत सुधींद्र तीर्थ स्वामी हार्दिक आशीर्वाद संदेश मेळ्ळा श्री स्वामी कोळिकोड शहरांत आसतना दिलेल्या 1981 ऑगस्ट 17 तारखेच्या संदेशांत एक उतर अशेंच आम्ही हृदयाचे अंतराळांतून करचो आशीर्वाद अशी अतीव मायस्त गोड आशीर्वाद तांकां दिल्या असं उतर स्वामी कडे प्रयोग केले त्याने म्हज्या उडगांत कळना आम्ही हृदयाचे अंतराळांतून करतो आशीर्वाद म्हणून आशीर्वाद दिला पुस्तकाचे प्रस्तावनेत इंद्रकांत मामान भगवद्गीतेचे विषय श्री गीते फाटल्या महत्वपूर्ण इतिहासाचे समग्र उल्लेख श्रीकृष्णाली जन्मपत्रिका स्पष्ट करून त्या नितनाच्या कालगणना केल्या भारतात प्रशासन केलेले राजा महाराजांची तशीच सगळे गुरु परंपरेची वडेर दिले भगवद्गीतेचे महत्वांशी तांणी बरयल्या या भाषांतराविषयी इंद्रकांत मामान आपले मत अशी उक्तायल्या कोट लोकांतले सर्व भाशेंत भगवद्गीता भाषांतर केलेली आसा जाल्यार कोंकणीत हिंदू धर्माचो अभाव दोळ्यांकूच कोंबता आज आमगेली कोंकणी अपूर्ण जावन आसा ह्या अभावानीच आमगेली भास विकास पावंका जाल्यार कितें जावन आमगेले धर्म साहित्य आमगेले भाशेंत आधारीत करता तो पर्यंत आमी हे यथार्थ लक्ष व्हरनात तो पर्यंत मी हे यथार्थ लक्षांत व्हरनात तो पर्यंत कोंकणी थोंटी जावनूच रगतली हो म्हगेलो अभिप्राय ह्या विचारांनीच हांवें ह्या ग्रंथाचो अनुवाद केलो हांवें विद्वत्तेचे आवेगान जावो अनुवादकांचे हे तोर्त जावो विद्वान पुरुषांची हो तोर्त जावो केले ना केवळ साधारण बरोवच्या चुकेमचे स्त्री पुरुषां सेवकाचे हे तोर्त बरयल्या म्हळ्यार आमगेले कमलम माळान तांगेर महाभारत बरयलेले तेच हेतू तेच उद्देशान सामान्य जनां खातीर तांणी केल्या तांगेल्या त्या भाषांतराचो एक नमुनो म्हूण भगवद्गीतेच्या 2ऱ्या अध्यायांतलो दोन विख्यात
श्लोकांचे सुख दुःखे समे कृता म्हणत सुख दुःख लाभ हानी जोयी पराजय हे समान लेखून युद्ध करून तयार जा अशी आका कृष्ण सांगता. या प्रकारे युद्ध केल्यास तू कसले पापाचो भाग लिहितो. अनेक श्लोक कर्म नियम अधिकार त्याचे भाषांतर केला. कर्म करच्याक पुरतेच तुका अधिकार असा त्याचे फलाचे ना. तू कर्मफलाची इच्छा कर नका आणि कर्म करण्यात आग्रही होऊ नका. मागील 1983 या वर्षा उजवडायलेले श्रीराम रक्षा स्तोत्र कोंकणी अर्थ सहित हे तांगेले आणखी एक भाषांतर. पुस्तकाचे प्रस्तावने 2 उतरां त्या स्तोत्राच्या महत्वाविषयी इंद्रकांत विमान स्वरूपान आणि प्रसक्त रूपान सांगितले. केवळ 38 श्लोकांचे ते स्तोत्र आनंद रामायणातले. बुध कौशिक महर्षीन त्यांची रचना केल्या. तातूंतले थोडे तरी सामान्यतेन खूप जणांक परिचित असतले थोड्यांचे सांगता. रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे मंगते मनोजवम मारुतुल्यं जितेंद्रिय मान्यक्षो राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे आणि अशी ते हे जाणून तांतले ताची वळख तशी जाणसतात. नीक गोंयचे कॅरेक्टर म्हणून सांगले नीक तांगेले व्यक्तिमत्वाचे बहुमुखी व्यक्ती मागिले नाही. त्यांनी आयुष्याचं एकवंट जन्मभूमी खातीर दिलं. भारताचे सायुधाचे नेतृत्व आणि का क्राईम ब्रांच आमचो हे सेवा करून आयुष्याचे आणि आयुष्याचं अनेक म्हणतो समाजा खातीर आणि का काशी मठा खातीर त्यांनी दिलं. आणि आयुष्याचे अनेक म्हणतो गोंयाचे कोंकणी जनां खातीर तांकां शिकोवचे खातीर एक दिलो. आणि बाकी लोणेच म्हणतो कुशीचे जनां खातीर दिलो. बाकी म्हणतो आशिल्ले उपकरणां तो तांणी घरकारां खातीर दिले. अशें जावन तांचे एक उडकास घेवन काडले एक मंत्र इकडची हांव सांगून रापयता. धन्यवाद. बहुत बहुत धन्यवाद शरद चंद्र शनाय जी. आपने बहुत सुंदर बात की इंद्रकांत जी को याद करते हुए तथा उनके साहित्य के संदर्भ में भी आपका दृष्टिकोण बेहद सुंदरता से स्पष्ट हुआ. बहुत बहुत धन्यवाद. अब मैं इस सत्र के अध्यक्ष की अनुमति से श्री बालाजी शनाय जी को विनती करता हूं कि वो अपनी बात कहें. बालाजी शनाय जी. नमस्कार. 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 सर्वप्रथम केंद्रीय साहित्य अकादमीचे डॉक्टर के श्रीनिवासराव हांका हांव दिनवासता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. इंद्रकांत शणै हांगेल जन्मशताब्दी वर्सा तांगेल उडगास करचे खातीर केंद्रीय साहित्य अकादमी आनी तागेल मेंबर पय्यनूर रमेश पैमाम तशीच ह्या सत्रांत सहभागी जाल्लेले सुशीला तेक्रम भट्टनाय तशीच शरदचंद्र शणै हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हगेल 2 उतरां इंद्रकांत नातू म्हूण तशीच तांगेले जिवनाचे प्रमुख भाग जे आशिल्ले तांगेल पुताल पूत जावन हांव एक 2 उतरां तुमचे मुखार दवरता. सर्वप्रथम सुशील विक्रम भट्टनायन तांगेले 1980 ऑनवर्ड्स तांगेल कोंटांत आयली तांणी आनी तांगेल सहवासान तुमची कोंकणी विद्यापीठ कशी स्थापन जाल्ले ताजे विशयान डिटेल जावन माहिती तुमकां सगळ्यांक दिली. तशीच शरदचंद्र शणै मामा तांगेले जिवाचे तांगेले संशोधन कार्य आनी तांगेले कोंकणी साहित्य विवर आमकां सगळ्यांक सांगलो. तशी हे केरळांत जन्म जाल्लेले मद्रासांत शिक्षण जाल्लेले
देश सेवे खातीर काराची आत्ताचे पाकिस्तान त्या वेळार ब्रिटिश इंडिया भाग हांगा वचून सैन्य बांधू कार्य केले. मातृभाषे खातीर कोंकणी विद्यापीठा स्थापन करून देवनागरी कोंकणीचो प्रसार केलो. आमगेल समाजा खातीर आमगेल समाजाची मूळ सोदूंक संशोधन करून पुस्तकां प्रकाशित केली. तसल एक असाधारण व्यक्ती म्हणलेले इंद्रकांत शणै. मनांत एक ध्यास सोडून न्याय कष्ट भोगी मनांत धरलेल ध्यास पूर्ती खातीर तांणी वावर केलो. तसल संशोधन आशिल्ले शणै मामाले जन्मशताब्दी वर्ष जन्मा सकून तांणी मस्त दुःख भोगिले. इंद्रकांत शणै जन्म कारांचेरी परम म्हणल्यार तांगेल थारवाड पळ्ळीपुरमांत पळ्ळीपुरम हे एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्टांत आसा. तांगेल आव जानकी आनी बापूस वासुदेव अच्युत शणै. सन्न प्रयेरी तांगे बापसूले देहांत जाले. मुखारी जीवनाचो तांगेले आवसो आनी तांगेली म्हाव सावित्री तांणी मस्त हाल बघून इंद्रकांत शणै आनी तांगेली एक भयणी शशिकला तांकां शिक्षण दिवच्या खातीर मद्रासा व्हेलो. मद्रासा प्राथमीक शिक्षण जावन मुखार तांणी एर्नाकुलम बापा येवन तांकां तांगेले रिलेटिव्ह आशिल्ले तांकां राबून मुखारी एर्नाकुलम महाराजा कॉलेजान मुखाल शिक्षण घेतले. शिक्षण घेतकरी तांगेले त्या काळार भारत स्वतंत्र जावन नाशिल्लो तरी वार्डीक गेली. 80 कमळचे वाद्यार कुटुंबात रत्नाबाई वाद्यार तांचे लागीं तांगेले वार्डीक गेले. वार्डीक जावन तांकां एक जोली मेळ्ळी ती इंडियन त्या वेळार ब्रिटीश आर्मींत आनी सेकंड वर्ल्ड वॉर चालू आशिल्ले. सेकंड वर्ल्ड वॉरांत काराची पोस्टिंग आयली आनी 1944 तांकां काराची जेमादार म्हूण तांगे रँक आशिल्ले मिलिटरींतले रँक जेमादार. मस्त भाशा तांकां त्या वेळार तांकां शिकूंक मेळ्ळी. उर्दू तमीळ मलयाळम तांकां येताली. तशीच कोंकणी मराठी आनी अन्य भाशा मैथिली नेपाळी ह्यो भाशा लेगीत शिकून घेतली. तांगेल संशोधन कार्य आज आमचे लागीं मस्त मेळना. आउट ऑफ प्रिंट तांगे मस्त संशोधन केलें. आता लास्ट 2-3 वर्ष हांव पयन मामा लागीं शरद शणै मामा लागीं सुदामय्या लागीं मस्त बूक चांगून आमी PDF फॉर्टान एक संकलन करता. तशीच गेले बुकां मागशी बॅककारी अदर पब्लिकेशन तांणी एक लिस्ट दिल्लेलो आसा. तांतू कोंकणी सिलर वर्ड्स ऑफ कोंकणी एंड नेपाली कोंकणी एंड मलयाळम अशी ग्लॉसरीज करता आशिल्ले. तें वर्क पब्लिश जाला बट खंय आसा कोणा लागीं ताजे कांय आमचे विशय म्हणल्यार कळना. तशेंच तांणी भाशांतर केलें. भाशांतर केलेले 2 भाशांतर तांगे पब्लिश जाला. तें एक म्हणल्यार भगवद्गीता आनी दुसरें आसा तें रामरास्तोत्र पब्लिश्ड फॉर्मान आसा बूक जावन. तशीच पंचगदा एक मॅगझीन येता मँगलोर आसुकून BV बाळिगा ताजो संपर्क आशिल्लो. त्या मॅगझिनान रायट फ्रॉम 1970 टिल 1984 तांणी कंटिन्युअसली तांतू कॉन्ट्रिब्यूट केला आर्टिकल. देवनागरी कोंकणी कोच्ची शैली तांणी बरोवप आशिल्लें. तांतू मस्त आर्टिकल ट्रान्सलेट वर्क उपनिषदांतले काणयो जावं मस्त प्रकाशीत जाला. तें संकलन केल्यार बोड तांगेले जिवांतले कार्य आमकां कळटले. तांगेले भाशेची संशोधन वृत्ती आमकां मना जाता. ते भायर तांणी केलेलो वावर जायते जाय प्रकाशीत जाल्लेलो आसा तो आमकांय कळना. मदीं मदीं कोणाला वाचन येता त्या दाणा तांणी आमकां कॉन्टॅक्ट करून एक आर्टिकल तांणी बरयलेले प्रस्तावना 1-2 बुकाक बरयले प्रस्तावना ती आमकां पेटयल्यार तांतू मस्त जावं तांगेले साहित्य जगाक कळटा.
तो काळ अशी म्हणल्यार सगळं जण म्हणटा की गोंयांत लोक शिकार आनी कोच्चीन लोकार म्हणल्यार एक्झॅक्टली तागेले खंय ती कळना. म्हणल्यार केरळांत हांगा गेल्यार कार जाल्लो, गोंया आयल्यार तो काळकार जाल्लो. तशें जावन तागेले जीवन तो एक ट्रॅव्हलर जावन उरलो. मद्रासाक राबिलो, केरळा राबिलो, गोंयांत कार्य केलें, नॉर्थ इंडियन हरिद्वारांत काराची पोस्टिंग जालें, लखनवांत. सो ही वॉज नॉट स्टेबल एट वन प्लेस. तो एक नोमॅडिक लायफ आशिल्लें. आनी नोमॅडिक लायफ म्हणल्यार तो टाइमपास करच्या आशिल्लो. रिसर्च कर, संशोधन कोर आनी संशोधन कोरून साहित्य प्रकाशीत जाल्यार ताजे लागीं तशी फायनान्शियल काय नाशिल्लें. स्वता प्रकाशाचे आज आमकां मस्त स्किम्स बूक पब्लिश करूं. त्या वेळार त्या काळाक तशी परिस्थिती नाशिल्ली. बूक पब्लिश करपाक जाल्यार प्रिंटराक दुड्ड ते दुड्ड घेवच्याक सहकार मेळच्या खातीर, आर्थीक सहाय्या खातीर तो गांव गांव भोंवलो. मस्त जनां लागीं ताणें आर्थीक सहाय्य घेवन एक बूक प्रकाशीत केलें. कोंकणी भाशेचो मोग कितलो आशिल्लो हेजे वयल्यान आमकां कळटा. म्हळ्यार एक बूक प्रकाश करपाक जाल्यार आज मस्त सुलभ जाला. टायप सेटिंग, टायपिंग सगळं दिल्यार सगळं काम जाता. हे दुड्ड दिवंक लेगीत ना. आमचे लागीं मस्त स्कीम आसा बूक कोंकणी प्रकाशीत करूंक. तेका लागता तशी प्रकाशन करच्याक स्कीम ताजे बेनिफिट घेवच्याक इंद्रकांत पावलो ना. सो एक सेल्फ एंटरप्रेन्योर जावन ताणें दुड्ड कलेक्ट करचें. सो एक सेवा भाव तागेले आशिल्ले. दुड्ड कलेक्ट करप, तें प्रूफ रिडींग करप, ताजे टायप सेटिंग करप आनी प्रिंटरा लागीं बसून तें प्रिंट करून मागीर पब्लिसिटी वचून प्रत्येक मनशाक दिवप बूक. त्या वेळार आतां कशी PDF फॉर्मॅट करून पेटवा जायना. त्या वेळार हार्ड कॉपी सगळ्यांक पोस्ट आटोवंक नाजाल्यार हँड डिलिव्हरी जावंक. वी सॉ टू इट दॅट everyone gets the copy of it. So right from all the procedures, he was a single-handed man who was doing it right from writing the book, proofreading, typesetting, and making all the corrections and distributing the same. So हे सगळं काम करता आसतना ताका मस्त जे सहकार्य केल्लें म्हणटा. थोडे जणांनी वायट उतरांय घाल्ली. सपोर्ट कांय चड जणांनी तशी केलं ना. थोडे ताका करताले. तशी म्हणल्यार इंद्रकांत शणैकर जीवन भर दुःख भोगलें. सूख भोगील केन्ना हें काय कोणाक उडगना. तागेल संबंधान जांनी कोण गेले ताणें सूख केन्नाय मिळना. एक अशी वेळ आशिल्लो ताजे लागीं दुड्ड नाशिल्लें. बट ही वॉन्टेड टू ट्रॅव्हल फ्रॉम मुंबय टू गोवा. ही केम वॉकिंग फ्रॉम द रेल्वे ट्रॅक right from Mumbai to Goa. So he came walking. वाटेर खावच्या पिवच्या ना तशी हाल भोगीत तो गोंया आयलो. गोंया येवनूय तो बसलो ना. काशी मठाक वेवस्थान तो पळयता आशिल्लो त्या वेळार. ह्या वेळार मठ बसून बूक वाचून संशोधन करून मठार संशोधन करचे करिता मस्त बूक बरयले. मठा बूक बरयता आसतना पोर्चुगीजाले समजू केलडीचे नायकाला गेले. तर ते रिसर्च केलें. ताजेर शिवप्पा नायक म्हणून एक राय आशिल्लो 17th century. ते राया बेगे इन्फॉर्मेशन काडून ताणें दिल्लेलें एक शासन म्हळ्यार एक टायप एक इन्स्क्रिप्शन ताजे वाचन करून कन्नड बी तशें तें एक बुकलेट प्रकाशीत केलें. शिवप्पा नायक शासन, भटकळ महाले शासन अशी एक वेगवेगळे इन्स्क्रिप्शनां ताणें पब्लिश केली. अनपब्लिश इन्स्क्रिप्शन तांणी जगाक मुखार हाडून ते डिस्कवरी ताणें कोन्न दिल्ली. बट त्यो आतां कॉपी आउट ऑफ प्रिंट आसा. एक दोन सायटांनी आमी PDF कोन्न घेतल्या. तशीच ती वाच करता आसतना तांगेले कन्नड भाशे वयले तांगेले प्रभुत्व आमकां कळटा. नम्मुडे व्यासरामुनी हें बूक वाचतकर कळटा मलयाळम भाशेचेरय गेले जन्मभाशे तांकां गांव तो केरळ म्हळ्यार तांकां कळटा मलयाळम भाशा. त्या भाशेंतय तांणी हें केलें. मातृभाशे खातीर तांणी जिवनांत अध्ययन करून
ताजेर संशोधन करून ते भाषे इतिहास समजून घेऊन त्या भाषेचेर बरोवपाक तांणी एक आयुष्यात प्रयत्न केलो. तांगेल कार्य केन्नाच एक इम्पॉर्टन्स मेळ्ळें ना आणि तांणी कार्य करता आसतना अशे प्रयत्न केला की आय वॉन्ट पब्लिसिटी. नाव पीपल आर रायटिंग बुक एंड दे आर एक्सपेक्टिंग पब्लिसिटी फॉर. सो तान केन्ना तशी इच्छा दवरून बुक बरोवचे एक हेतू नाशिल्लो. The basic objective motto behind his life was prosperity of language, development of that language, and त्या भाषेचो लोकांक जाता तितलो प्रसार. ताजे खातीर देवनागरी कोंकणीचो ताणें प्रचार करतना कोंकणी विद्यापीठ स्थापन केलें. मस्त काळ काय चल्ले म्हळ्यार ताका फायनान्शियल असिस्टन्स सपोर्ट कोणालोय मेळ्ळो. 1918 तो कोच्ची देवनागरी कोंकणीचो प्रचार करच्या खातीर कोंकणी विद्यापीठ स्थापन केलेलें. चेडूवांक कोंकणी भाषेचे ज्ञान फॉर्मल एज्युकेशन दिवच्या खातीर हे एक कोंकणी विद्यापीठ तांणी स्थापन केलें. तांगेल वट्टू सुशीला विक्रम भट्ट, के अनंत भट्ट आणि नारायण नायक हांणी मस्त तांकां सहाय्य केलें. गांव गांव भोंवून तांणी चेडूवांक कोंकणी ज्ञान दिता आशिल्लें. सर्टिफिकेट कोर्स टाइप तांणी एक स्टार्ट केलेलें. मागीर इंद्रकांत शणै पयलीं सांगिल्लें तांणी नोमॅडिक लायफ एक आशिल्लें तांगेलें. दे केम टू गोवा. गोंयांत मागीर हांगा 1966 तांणी फर्स्ट गोंयांत येवन हांगा राबिल्लीं. 72 तो काशी मठाचे मॅनेजर जाले तांणी. आनी मागीर वापस कोच्ची वचून प्रचार कोंकणी भाशे मेंटेन केले. मागीर रिसर्च करचे वेळार तांकां काशी मठाचेर रिसर्च करच्या खातीर आनी सारस्वत समाजाचो रिसर्च करच्या खातीर काशी आमगेले मुख्य केंद्र काशी मठाचे थंय वचून तांणी अध्ययन करच्या खातीर 1983 तांकां वचून राबिल्लें. आनी 1 year तांणी तांकां चांगोन राबिल्लें, रिसर्च करता आशिल्लें. आनी जुलय 24, 1984 तांगेले देहांत जालें. तांणी केन्ना तांगेले जिवाचे विचार केलो ना. दे ऑलवेज थॉट अबाउट द वर्क. कामाचो चड विचार केलो. कंप्लीट तांगेले आयुश्य एनालायज केल्यार तांणी तांगेले लायफ भाशे खातीर, समाजा खातीर, भाशेचे उद्धारा खातीर आनी कसलेय सोशल कॉज आसा जाल्यार ते कॉजांत तांणी सहभाग जावन तांतूं तांणी आपणार योगदान दिवंक म्हणल्यार तांची एक सेवाभाव वृत्ती आशिल्ली. तांणी केन्नाय आपल्याक रिकॉग्निशन मेळका, हांव काम करता, कार्य करता, ते म्हाका रिकॉग्नायज जावंका, म्हाका एक पुरस्कार मेळका, असल भावना केन्ना मना दवरना. एक कसरय भावना न दवरता हे कार्य तांणी समाजा खातीर, भाशे खातीर मुखार व्हेल्लें. गोंयांत आसतना त्या वेळा वयले डॉक्टर जॅक सिक्वेरा म्हणल्यार लिडर ऑफ ऑपोजिशन जावन आशिल्ले. त्या कंपनीचे एक गोवा मॉनिटर म्हणून 1972 तो एक न्यूजपेपर स्टार्ट केले. त्या न्यूजपेपरान तो इंद्रकांत शणै सब एडिटर म्हणून काम करच्याक प्रारंभ केलो. थंय सब एडिटर आसतना न्यूजपेपर आज सेंट्रल लायब्ररीन तो गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररीन तो अवेलेबल आसता ताजे वॉल्यूम. ते वॉल्यूम्स चेक करता आसतना आमकां कळटा की तांणी ट्रूथ अबाउट कोंकणी, what is the origin of Konkani script, detailed history of Konkani language and the origin of script अशी वेगवेगळे त्यांनी आर्टिकल्स तांचो पब्लिश करता आशिल्ले. इंद्रकांत वासुदेव शणै और IS इंद्रकांत शणै अशी त्यांनी यूज करता. So Indrakant Shenoy was actively involved in literary activity, editorial things in Goa's opinion poll. 1966 anto CBN to tanni tangel jolly
सोण गोंयांत येवन हांगा पणजींत तांणी वास्तव्य केलें. पणजीन तो महालक्ष्मी देवळा लागीं कैसरे म्हणून एक तांगेले फॅमिलीचे एक तांकां बिराड करून तांकां राबिल तांणी आनी थंय राबतकरी तांगेलो कॉन्टॅक्ट इरेस्मो सिक्वेरा आनी जॅक सिक्वेरा लागीं आयलो. त्या वेळार गोवा ओपिनियन पोल म्हळ्यार गोंयचे अस्मिता गोंयची आयडेंटिटी दवरूंक खातीर एक रेफरंडम घेवचें आशिल्लें म्हळ्यार एक ओपिनियन पोल घेवचें आशिल्लें. ते ओपिनियन पोलांत भाग तांणी घेतलो. जॅक सिक्वेरा वतो आनी इरेस्मो सिक्वेरा वतो गांव भोंवन तांणी प्रचार करता आशिल्ले. कोंकणी भाशेचोय प्रचार त्याच वेळार तांणी आरंभ केलो. अशी एक कोंकणी खातीर काम केलेले इंद्रकांत वासुदेव शेणै जीवनांत कसली अपेक्षा तांणी केली ना. तांणी सदा सर्व काळ तांणी सेवाभाव वृत्तीचें आचरण करून समाजा खातीर आनी कोंकणी भाशेच्या प्रचारा खातीर वावर केल्लो. कसली जाती भेद न करता एक सेक्युलर मायंड दवरून तांणी कंप्लीट जीवन व्यतीत करून हे संवसार तांणी 1984 काशी तांगेली फॅमिली गोंयांत आसा तांगेलो देहांत जाल्लो काशीन. तर अशी मागीर पूत गोवा चुकून काशी वचून तागेले सगळे अंत्यसंस्कार करून 1984 अशी हे एक कोंकणी भाषा मोगी कोंकणी भाषा सेवा करणारो इंद्रकांत वासुदेव शेणै ही एक सान काणी. आनी तांगेल नातू हांव केन्ना तांकां पळयलें ना. तांगेल कार्य हांव वाचिलां तें कंपायल करचें आमी एक मनान घेतलां. तांगेली हे जन्मशताब्दी वर्सा ते कंप्लीट एक कंपायल जावन ताजे हे खंडीत जावन आसा. सो तांकां ते सगळे इंद्रकांत वासुदेव शेणै तांगेले हे जन्मशताब्दी वर्सा आमी एक असल कार्य करता म्हणून मनान घेतलें. आनी केंद्रीय साहित्य अकादमीक हांव धन्यवाद सांगता. कित्याक म्हळ्यार एक केन्नाय कोणें अशी विचार केलो ना. आमगेर फॅमिलीन केन्नाय इतले वर्ष विचार केलो नाशिल्लो. इंद्रकांत शेणै 4 धुव आनी 1 पूत. कोणें विचार केलो ना की मोर 30 वर्सांनी इंद्रकांत शेणै नांवाची ख्याती आज जातलो. पयर अशीच मंगळुराक आशिल्ले जनांनी तांगेले मस्त उडगास केल्लो आनी मंगळुरांतूय काम भयंकर केलेलें. तशी इंद्रकांत वासुदेव शेणै तांगे जन्मशताब्दी वर्सा म्हगेले नमन. धन्यवाद. धन्यवाद धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद आपका श्री बालाजी. बहुत सुंदर बात की आपने आपके ग्रैंडफादर के बारे में और उनके काम के बारे में. And I wish you best to the work of compiling his work that you referred to in your talk. Thanks a lot. Now I come to the chair of this literary forum, Shri Ramesh Bab Pai ji. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या ह्या संमेलन आयच्या भासाभासेंत आमी स्वर्गीय इंद्रकांत वासुदेव शेणै हांचो उडगास काडचो अशें थारायलें आनी तांचे कार्या विशीं कोंकणीचे मोगा विशीं अभिमाना विशीं आनी ह्या तांच्या जन्मशताब्दी संदर्भाचेर तें काम कशें फुडें व्हरचें आनी ताजे फायदो कशें घेवचो. कित्याक म्हळ्यार आतां एक पिळगी जाली ताणें सरून आतां जाली थोडी 20 वर्सां लागीं जाली. त्या उपरांत तांच्यो याद घेवन तातूंतल्यान स्फूर्ती घेवन आनी तांचे कामाचे एक नियाळ घेवन तांणी केल्ले साहित्याचे बद्दल एक अभिमान घेवन ताजो फुडार आनी फुडें कोंकणीचे कामा खातीर कशें घेवचें ह्या बद्दल थोडी विचार हांव मांडयता हांगा. शरदचंद्र शेणैन तशेंच सुशिला त्रिविक्रम भट्टान आनीक बालाजी शेणै आनी ताजो नियाळ घेतलो ताजे आपले वळखीचो आनी ताज्या जिवनाच्यो ताजे रिसर्च म्हळ्यार संशोधन कार्याचे सगळे म्हायती दिली. कोंकणीचे प्रचारा खातीर आनी कोंकणीचे शिकवणे खातीर तांणी कोंकणी विद्यापीठ स्थापन केलें अशें म्हणलें. पूण त्या मनशान त्या काळाक ते सुरू करतना 1900
80 वर्षां प्रारंभ करतना केरळांतले कोंकणी परिस्थिती, केरळांतले कोंकणी शिकवण्याची परिस्थिती, कोंकणी साहित्याची परिस्थिती ही कसली आशिल्ली, कितें आशिल्लें अशें म्हळ्यार एक विचार हांगा आमी मांडोवपाक जाता. कितें म्हळ्यार 1965 ह्या वर्सा कोंकणी भाशा प्रचार सभा स्थापन जाली. त्या उपरांत 2 वर्सांनी कोचीन तिरुमला देवस्वम हायस्कुलाचे 2 प्रायमरी शाळेंत कोंकणी अध्ययन 1 ते 4 मेरेन शिकोवप देवनागरी लिपीन प्रारंभ जाल्ले. तातूंतली पाठ्यपुस्तकां गोंया साकून गोंयचे कोंकणी भाशा मंडळान तयार केल्ली ओरिएंट लॉंगमॅन पब्लिकेशन्स आशिल्ली, तांगेले कोंकणी भास माला पार्ट 1 आनी पार्ट 2 अशी 2 पुस्तकां आशिल्ली. ताजे शिकवण जाताले. पूण कोचीनचे लोकांक कोचीनची भास, कोचीनची भाशेची शैली, कोचीनचे कोंकणीची शैली ती वळख घेवन ताजे फुडार घेवपाक, ताजे पुरोगामी विचार करपाक ते उपकाराक पावता की ना हाका आशंका नाजाल्यार ताका एक संदेह आशिल्लो अशें दिसता म्हाका. कित्याक म्हळ्यार 1918 हे कोंकणी विद्यापीठ स्थापन केल्ले 1 वर्सा भितर म्हाका तांची वळख जाली. आनीक तेन्ना हांव तिरुवल्ला म्हळ्यार गांवांत आशिल्लो. कोचीनच्यान कांय एक 60-70 किलोमिटर पयस आशिल्ले. थंय तो आयिल्लो, इंद्रकांत शेणे आयिल्लो, आमच्या घरांत आयिल्लो, आमकां मेळ्ळो. आमी दोगांय मेळून तांचे लोकल एक 4-5 घरांत गेले, म्हालगड्यांक मेळ्ळे आनी थंय रविवार पाठशाला म्हूण चलताली तिरुवल्ला गांवांत. GSB यूथ असोसिएशन आशिल्लें, GSB YA, तांचे अभिमुख्यार ते चलताले. पूण 1-1.5 वरांचे 1-1.5 तासाचे एक शिकवण. तातूंत क्लासरूम एटमॉस्फियर आशिल्ले, म्हालगडे जाणटे मनीस काणयो सांगताल्यो, गिंत सांगताले, पाठ अक्षरमाला बरोवन दाखयताले. तांकां ते साक्षर करचे खातीर आशिल्ले एक प्रयत्न आशिल्लो. पूण त्या प्रयत्नांत हांचे हे कोंकणी विद्यापीठाचे सर्टिफिकेट कोर्स, हे प्रवेशिका, मध्यम आनीक उच्च शिक्षण, ताजे 3 स्टेजार आशिल्ले. ताजे बिजावाप जातलो अशें आमकां भरोसा आशिल्लो. पूण सगळ्या कडेन प्रचारकांक तयार करतना तिरुवल्लाचे गांवचे कोणूय प्रचारक जावन बसपा जाय आनी ते ट्रेनिंग घेवपा जाय आनी ते शिकवणे खातीर तांकां ते कमिटमेंट जाय आशिल्लें. बट अनफॉर्च्युनेटली आमकां त्या वेळार तसले एक स्वयंसेवक नाजाल्यार ते मुखार फुडार काडून ताची सिरियसनेस तांकां लोकांक दिसलें ना अशें म्हाका दिसता. ताका लागून थंय एक सेंटर आमी बांदून काडूंक शकले ना. मागीर ते पुस्तकां आयलीं, पुस्तकां लोकां कडेन व्हेले आनीक देवनागरी आमकां त्रास जाता, मलयाळम लिपीन आसल्यार जाता आशिल्ले असलो एक विचार थोड्या लोकांनी सांगिल्ले. पूण तातूंतल्यान एक वैचारीक शैली नाजाल्यार ते वैचारीक तलाचेर, ते लेवलाचेर थोडे वयर येवपाक जाय. आमी ते प्रादेशीक जावन बसल्यार जायना. आमकां ते देशीय नाजाल्यार राष्ट्रीय पावंड्यार पावचे खातीर देवनागरी आसल्यार चांग आसतले अशें तांणी उपदेश दिल्लो. पूण मागीर तांचे साहित्याचे विशीं सांगल्यार आतां पुस्तकां सांगली, अणकार केली आनी ताणें ते म्हाका दिसता तागेलें योगदान चेडय गद्य साहित्याक जाला कोंकणींत. कोंकणींत तांणी गद्य लेखन बरयल्यात, प्रबंध बरयल्यात, निबंध बरयल्यात आनी पंचकदायी पत्रिकेंत आयिल्ले चडांत चड लेखनच आयल्यात. अनुवाद आसूयात, स्वंत क्रिएटीव जावन आशिल्ले आसूयात, विचार मंथन केलेले आसूयात. तातूंत विशय ते आसूं, हांव सांगता ते भाशा शैलीचे विशीं. ते भाशा शैली म्हणजे ताणें सांगचें आशिल्लें की गोंयच्या लोकांनी बी ते मानून घेतला की केरळांत गोंयच्यान लोक आमी जेन्ना आयले आनी भास जेन्ना ते राखून दवरली, ती भास प्रिस्टायन ग्लोरी म्हणटात. प्रिस्टायन ग्लोरी म्हळ्यार आदी पयलेचे पोरणे ग्लोरी, ते प्रौढी कितें आशिल्ली भाशेची ती तशीच राखून दवरल्या. गोंयांत बदलावण जाली, पोर्चुगीज बरसले ना आनी कितें भास बरसली, हिंदी आयले, ते सगळे जाले. पूण ते बाटाबाटीच्या कारणान या आनी कितें कारणाचेर भाशेचेर ताजो प्रभाव आयलो. पूण केरळांत आयले उपरांत मलयाळम लोकां मदें आमी जियेतात, पूण ताजो प्रभाव आमचे उतरांत कमी कमी येता आशिल्ले. मागीर चड चड जाला आसूयात, पूण ते कोंकणीचो ओरिजिनल रूप भेद जायना अशें, रुपांतर चड जायना अशें राखून दवरले आशिल्ले अशें म्हूण पंडीत मानून घेतात. कित्याक म्हळ्यार 16व्या शेंकड्यांतले महाभारत
आणि 16व्या शेकड्यांतले रामायण गोंयांत जे प्रचाराचेर आसा कृष्णदास श्यामान बरोवन दवरले तांतू पळयल्यार तुमकां खूब उकार दिसतले. कोर न्हू, जेव न्हू, येव न्हू म्हणटात ते आता ते दुसरे भाशेचे प्रभावा खातीर तो उकार काडून उडयलो आनी येवन जेवन केले. तसलो एक प्रभाव हांगाच्या शैलींत ना, केरळाच्या शैलींत तेन्नाय ना आजय ना. हे इंद्रकांत शेणे ते ताजो ध्यास घेवन ताणें बरयल्ले ते लेखनांत ताज्या उकाराचो उपयोग खूब केला. भगवत गीतेचे ताणें गद्य अनुवाद केला, पद्य अनुवाद न्हय. ताणें सांगलें ना की हे पयलेचो अनुवाद कोंकणींत हाजे पयले कोण अनुवाद केलो ना, परिभाषा केल्ली ना अशें ताणें सांगलें ना. पूण आपणाले शैलीन सामान्य लोकां खातीर ते कशें ताजे अनुवाद जातलो ताजे एक ताणें केला. ताजे एक दृश्टांत हांव सांगता. तो भगवत गीतेंत ताणें बरयल्ले एक श्लोकाचे एक वाक्यान ताजे अनुवाद कशें केले पळय. कोण दुःख येवन पडल्यारी मनांत दुःखी जायना की, कोण सुखाचे समयार सुख भोगूंक इच्छा करना की, कोण कसले वस्तूचेर प्रीती दवरना की, कोण कसल्याचेय भय नातिल्ले आस की, आनी कोण क्रोध रहित जावन आस तसलो मुनी स्थिर बुद्धीचो म्हणटाचे. सो स्थित प्रज्ञा जालें डेफिनेशन. हांव तो भगवत गीतेन सांगिल्लें ताणें तागेले शैलीन कशी कोणाकय मना वचना म्हणून सांगला पळयात. तशीच रामरक्षा स्तोत्र म्हळ्यार एक संस्कृत पद्य. त्या संस्कृत पद्याचे कोंकणी अनुवाद तेवें गद्यानच केला. एक श्लोकाक एक वाक्य ते ताजे अनुवाद रुपेण एक भाशण दिवचे भशेन. म्हळ्यार तातूंतले ओरिजिनल संस्कृत श्लोक काडून उडया म्हणल्या वर्ता कितें वर्ता तागेले अनुवाद गद्याचे अनुवाद. तो गद्य पळयल्यार तो एक भाशण दिता अशें दिसता, लघु भाशण. ते सामान्य लोकां खातीर तांचे म्हायती मेळची, ओरिजिनल ते संस्कृत काव्याचे रूच मेळची अशें ताणें बरोवन दवरलें. मागीर कोंकणी परिचय पाठ्यपद्दतींतूय ताणें बरोवन दवरला की एक अक्षर बरयता ते प्रॉपर डायरेक्शन कशें तें एरो मार्क घालून आतां मेळटा, पूण त्या काळार तें नाशिल्लें. ताणें तें बरोवची शैली डायरेक्शन एक अक्षराचे बरोवन दाखयलें. तशीच गोंयांत आसतना ताणें एक पेन नेम यूज केल्ले, म्हळ्यार तुलिका नाम म्हणटाचे. शेणै माम अशें आशिल्लें तें नांव. तो शेणै माम म्हणल्या नांवान ताणें एक पुस्तक काडलें आनी त्या पुस्तकाचें नांव आशिल्लें आमची भास. ते रोमी लिपीन गोंयांत प्रचार रोमी लिपीक आसा आनी थोडे क्रिस्ती भावंड रोमी लिपी वापरतात म्हणल्या खातीर तांकां एक डायरेक्शन तांकां एक गायडन्स मेळचें म्हणून ताणें ताजे आमची भाशेचे एक पुस्तक भायर काडलें. आनीक गोवा मॉनिटर म्हणल्यार पेपराचेर कितें तें बरयल्लें ते ताजे विशीं तुमकां आतां सांगलें. तशीच सारस्वत म्हणून एक पत्रिका येताली कन्नड लिपीन मंगळूर साकून प्रकाशीत जाताली 1944-45 त्या काळार. तांतू इंद्रकांत वासुदेव शेणेन कन्नड लिपीन कोंकणीन बरयल्ली लेखनां मेळ्ळ्यात. तो VS कुडवा ताजो संपादक आशिल्लो आनी तातूंतल्यान स्फूर्ती घेवन मागीर BB बाळिगान पंचगदाय पत्रिका जेन्ना सुरू केली तांतू इंद्रकांत शेणेक तांणी आस्पाव केल्लो ह्याच कारणा खातीर. कित्याक तो वळखतालो इंद्रकांत शेणेचे पोटेन्शियल ताका खबर आशिल्ली BB बाळिगाक. ताका लागून ताणें हर एक इश्यून भितर तो काट हाडून दवरतालो. हें केन्ना सरता लागींचो काट हांव तुका दिता. सो सिरियलायज करून एक 2-2 पेजां प्रति म्हयन्यांतू ते घालताले. अशी कोंकणी शिकोवपाकय, कोंकणी वाचूकय आनी कोंकणी बरोवपाकय, कोंकणी उलोवपाक मात न्हय, हे सगळे आमच्या लोकांक साक्षर करपा खातीर. कित्याक साक्षर आसल्यार मात्र आमी बलवंत जातात, नाजाल्यार आमी फक्त उलोवपी लोक जातले. मागीर कोणाक ताजो खूब फायदो मेळचो कमी जाता. अशें म्हणल्या दृश्टीन ताणें कोंकणी लोकांक साक्षर करपा खातीर आपले वावर बी केले, साहित्याचें निर्माण केलें, संशोधन केलें, सगळे पद्दतीन ताणें आपले जिवाचेच अर्पण केलें. ह्या एक पवित्र उडगास आमकां ह्या जल्म शताब्दीच्या वेळार करपा खातीर संद दिली. ह्या खातीर साहित्य अकादमीचे आमी ऋणी आसात आनी असले कार्य फुडें व्हरपाक आतां लागींच्या वर्सा फेब्रुवारी म्हयन्यांत म्हणून दिसता म्हाका तांचे समग्र साहित्याचे एक संपूट एक वॉल्यूम भायर काडपाचो प्रयत्न आसा. ताकाय बी आमचे सहकार्य जाय जातले. इतले सांगून आनी हांगा आयिल्ले तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ह्या संद दिल्ले खातीर श्री कृष्णा किंबहुनेक तशेंच साहित्य अकादमीचे श्री श्रीनिवास राव हांकांय म्हगेले काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार.
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, आपने इतना सारा समय दिया। हम एक साथ मिल करके और हमारे कोंकणी प्रेमी मित्रों के लिए इंद्रकांत जी को याद किया हमने सब मिलके, ये बहुत अच्छी बात हुई। साहित्य अकादमी की ओर से मैं आप सभी को आपका समय देने के लिए, आपका विचार, आपकी स्मृतियां साझा करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। और हम सब मिलकर के एक बार इंद्रकांत जी की स्मृतियों को विनम्रता से अभिवादन करते हैं। धन्यवाद। थैंक यू।